रोहन कवटेबाब, कसो आहा तूं? म्हाजें नांव शंकर पोळजी आनी हांव सोशल आनी एनवायरमेंटल एक्टिविजम करता। गोंयान खंयसरूय पर्यावरणाची नाशाडी जाता, मागीर गार्बेज इश्यू, रस्त्याक होणके पडले ते इश्यू, अशे खुबशे मुद्दे घेवन हांव लोकां मुखार येता आनी सरकाराक रिक्वेस्ट करता की हे मुद्दे सॉल्व जावपाक जाय म्हणून। आतां सरकार खंय चुकता थंयसर हांव उलयतां। हांव बेश्टी कोणाची कळ काडिना आनी बेश्टो कोणाच्या वाटेक वचना। सर, म्हाजी एक तुजे कडेन रिक्वेस्ट आसलेली। आतां तुकाय खबर आसा, पर्वरी जी तुजी कॉन्स्टिट्युएन्सी, त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तो जो फ्लायओवर येता आनी तेका रोड जो एक्सपांड जाता न्हू, तो रोड एक्सपान्शना खातीर जे पर्वरी खापरेश्वर देवाचें स्थान आसा, वडा कडेन म्हणटात थंयसर, त्या जाग्याचेर तो वड मारपाचो ठरयला अशें आयकोंक येयलां। आतां तो वड वाचोवपाक आमी एक्टिविस्टांनी, गांवच्या लोकांनी, मागीर देवळाचे जे कमिटी आहा तेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळून मेमोरंडम्स त्या डिपार्टमेंटांक सबमीट केल्लेले आसा। PWD जावं, हायवेज जावं, CMA मेरेन पावयले, नितीन गडकरीजी मेरेन पावयले, श्रीपाद नायक जो नॉर्थ गोवाचो खासदार आहा तेकाय पावयले, सगळ्यांक रिक्वेस्ट केली कितें। आनी तुकाय खबर आसा, कित्याक सांग, तूंय देवाक मानपी मनीस। सर, हांवें तुका न्हू एकदां जे हांगासर आमचे गोकर्णाच्या फुडें जे गणपतीचें मंदीर आहा न्हू, त्या देवळान तुका हांवें पळयल्लो एकदां, तूं पांयां पडपाक येयल्लो थंय। दॅट मिन्स तुकाय देवा बद्दल आदर आसा, देवा बद्दल प्रेम आसा, नाजाल्यार बेश्टो देवळान कोण वचना कितें। आनी म्हाज्या हिसपान जाल्यार तूं एक बरो आमदार म्हणून तुका लोकांनी निवडून हाडला, खूब फावटी निवडून हाडला। आतां जेन्ना तेच लोक डिमांड करता की तें झाड वाचोवपाचें म्हणून, तेन्ना सर म्हाकाय दिसता तुजें कर्तव्य तूं फुडें येवन तें झाड वाचोवपाचो प्रयत्न करपाक जाय। कित्याक सांग, आमदार म्हणून तुज्या शब्दाक मान आसा आनी तूं जर सांगीत जाल्यार सरकार सुद्दां आयकतलें। सो म्हाजी तुजे कडेन एक हंबल रिक्वेस्ट सर, की हे झाड वाचोवपाक तूं प्रयत्न कर। तूं सुद्दां थंय पांयां पडपाक येयला आसतलो, तुकाय त्या देवाचें म्हत्व खबर आसतलें, वडाचेंय म्हत्व खबर आसतलें। आनी त्या वडाक पर्वरीचोच लोक न्हू तर बिचोलेच्यान, वाळपयच्यान, मागीर म्हापशेच्यान, सगळे कडल्यान, पेडण्याच्यान, मांद्रेच्यान जे लोक थंयसून पणजे येतात न्हू, ते सगळे लोक थंय पांयां पडटात। पांयां पडपाक नाका सुद्दां न्हू जाल्यार नजर गेली जाल्यार असो हात तरी करतात, देवा तुपाव करतात। सो सर, आमचो रोहन बाब, तुका हांव रिक्वेस्ट करता की लोकांनी प्रयत्न केला कितें, आनी हांवें आयकलां तूं थंय काम मातशें तेका थांबोवन दवर म्हणून सांगलां म्हणून, बरी गजाल। म्हटल्यार तुका ते कितें तरी तुजो विचार आसा कसो दिसता। सो म्हाज्या हिसपान तो विचार तुजो वड वाचोवपा मेरेन बदल्ल्या पुरो अहो म्हाका जाल्यार दिसता। तूं CMA कडेन उलय, ते इंजिनियर्स आहात, जे कॉन्ट्रॅक्टर्स आहात, जे कन्सल्टंट्स आहात, तेंचे कडेन उलय। तूं उलयत जाल्यार कितें तरी फरक पडटलो आनी तो वड वाचतलो। मातशें तांकां डायवर्ट कर म्हणून सांग, वडाचें झाड मारूं नाका सर। कित्याक जाणा, आमी हिंदून आमचें एक हें आहा, मान्यता आसा की वडाचेर राष्ट्रोळी ब्राह्मण म्हणून रावता म्हणून, आनी आमी पांयां पडटा तेका। आनी तोच हो प्रकार आयज कितें, सगळीं रानां आमी कापली आनी तें शहर जालो, तेच्या कारणान आयज सगळें तें ओपन दिसता। नाल्यार पयलीं अशें म्हणटात की बोडगेश्वर सुद्दां थंय येवन तेका खापरेश्वराक मेळोन वयतालो म्हणून। सो आमी तेंचें जें हें आहा, पयलींची जी मान्यता आहा न्हू लोकांची, ती मोडया नाका। तें देवूळ वाचोवया आनी त्या वडाचें झाडूय तें वाचोवया। देव खापरेश्वरान सगळ्या धर्माच्या लोकांक राखले आनी आजुनूय राखता, हेच्या फुडेंय राखतलो, बरो आशिर्वाद दितलो, आनी आमी जे लायफान मागता तें आमकां मेळटलें। तुकाय सर तो बरो आशिर्वाद दितलो। पळय, आतां पर्वरी हायवे खातीर लोकांची कंपाउंडां मोडली, पूण कोणाचें घर मोडोंक ना। सो देवाचें घर कित्याक मोडया सर, देवाचें घर कित्याक मोडया। सो हांव एक सामान्य गोंयकार शंकर पोळजी, जो एक्टिविजम करता गोंया खातीर कितें, तो तुजे कडेन मागता। म्हाजी कळकळीची तुजे कडेन विनंती की वडाचें झाड, देव खापरेश्वराचें देवूळ हें वाचय म्हणून। आनी म्हाका आशा आहा देव तुका शक्ती दितलो हें झाड वाचोवपाक। आमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद तुका आसा। मातशें प्लीज हेल्प कर। देव बरें करूं।